बॉयज भी येतात मरे, गर्ल्स स्ट्रॉंग. मम करते. वो बरं लागता. तकली वाईट कर आकर. तो बघ, दोन पॉलिश. म्हाजें नांव कुसाजी नायक. हांव सब सेंटर मोरजे काम करता. आयज आयज पोलियो डे आमचो. आयज ह्यो आंगणवाडी मोरजे वाड्यार पोलियो बूथ आसा आनी हांगासर बरो प्रसाद मेळटा. आजून आतां एक एक 35 जाण आयिल्ले आहा आतां आजून पासून. आं, आनी आमी ह्यो लोक येवपाक येवंक जाय म्हणून आमी शेनवारा शुक्रारा आमी तेंच्या घरा गेल्ले आहा. थंय बिरेस्तारा सुद्दां आमी आमी गेल्लेले आहा लोकांक सांगपाक. आं, बरी जागृती केला तुम्ही. आनी तशेंच आमची आमची बालवाडी बाई आसा न्हू, तेंची बरी मेहनत आसा, तेंचो सुद्दां हातभार आसा. हय, आनी लोक आतां एज आसा आतां. आनी ह्यो ह्यो पोलियो आतां तो पोलियो पोलियो मुक्त जावपा खातीर ह्यो सरकारान ह्यो पोलियो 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 घालपाचें ठरयलां. ऑलरेडी आमची इंडिया ही पोलियो मुक्त जाल्लेली आसा, पूण शेजारी राष्ट्रां राष्ट्रान बांगलादेश, पाकिस्तान त्या अजून तेचो पोलियो मुक्त जावंक ना. त्या खातीर लोक त्या सायडींतले लोक आमच्या इंडियन येतात आनी आमकां जावं शकता म्हणून जावं शकता म्हणून सरकारान ते वर्सा वर्साचो दोन डोस दिवपाचो ठरयला तो. आनी तो ते आतां आमी लोकांक जे सांगलें सांगलें ते लोक आतां हांगा घालपाक येता. आतां आतां इतल्या टायमान बरयले आतां वचून. फक्त करू नका एक. आम्ही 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 आणि हां हां.